देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक कुड्ड्याक कुड्ड्यान वाट व्हरूंक जायत गी वेल्यार दोगी त्या कण्यान ते पडतात. आज आमकां अत्मिक कुड्डेपण आसा म्हणून परत जेजू क्रिस्त जागयता. सांपावली तेंच सांगता. जेजू क्रिस्ताक वळखुच्या पयलें हांव नेणारपणान आनी भावार्था विणें ताका निंदा आनी अखमान हांवें केलो म्हणटा. आनी निंदा आनी अखमान एक आडंत जावन आसा. ते कशें जालें? ताचे भितर भावार्थ नातुरलो. भावार्था विणें आनी नेणारपणान ताणें केलें. आनी व्हडलो एक पातकी म्हणून तो वळखता. वै भाव भयणीनो, आज कोणी धर्म पाळिल्ल्यांत भाग्यवान जायनात. कित्याक सांपावलून धर्म पाळलो. एकाने सदैवाक आराधन करता म्हणून सगळें ताणें केलें. सुन्नत तशी जाली. एका मनतान कुळी येसो तो. सगळें ताणें धर्म पालन केलें. साब्बात ताणें पाळलो. सगळें केलें रे. तो म्हणटा तें सगळें हांव कोयर म्हणून लेखता. जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचेंच म्हाका वर्तें म्हणून कळीत जाल्ले वरवीं हें सगळें हांव कोयर म्हणून लेखता म्हणटा. जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचें सोडून दुसरें खंयचेय जेजू क्रिस्ताच्या संबंदा काडचें खंयचेय नियमशास्त्र म्हजे लागीं ना म्हणून तो सांगता. वय आज एका भावाचें आडें दवर न्हू आनी एका भावाचें किसर काडूंक आमचें तें जायत गी. आमच्या दोळ्यांत आसचें आडें काडिनासतना खंडीत जावन किसर हेरांचें किसर काडूंक आमकां जायना. जर तर आमचे भितर आडें खंयचें आडें? पाताक म्हणलें आडें. जर तर हें आडें वचनासतना कशें वेचें? भावार्था वरवीं मात्र तें साध्य. कसलो भावार्थ? जेजू म्हाका गूण करता, जेजू म्हाका घर दिता, जेजू म्हाका सगळें रीण फारीक करता, म्हाका काजार जाता, भुरगें जाता, वावर मेळटा, तें सकट मेळटा म्हणून तसलो भावार्थ गी न्हय. तो स्वाभावीक भावार्थ जावन आसा. बगर जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक मेला. जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक कश्टाला. जेजू ख्रिस्त म्हज्या बदलाक थंयसर पुनर्जीवन जाला. असलो भावार्थ हांव दवरता आसतना म्हज्या पातका पासून तूं बलिदान जालाय. म्हजें पाताक म्हणलें आडें तुवें तुज्या कुडीर काण गेलाय आनी तें सगळें तुवें तें नास केलाय तुज्या कुडीर आनी तुज्या रक्ता वरवीं म्हाका धुवन नितळ केलाय आनी हें बलिदान हांव भावार्थ दवरता आसतना खंडीत म्हजे भितर असलें आडें वेता आनी हेरांचें तें किसर काडूंक की म्हाका साध्य जाता. किसर काडचें हांवें न्ही बगर जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता आमी सांगता आसतना खंडीत तांच्या दोळ्यांत तें आसलें तें किसर सोमी जेजूस तें खाण उडयता आनी हेंच थंयसर सांपावलो सांगता म्हज्या दोळ्यांनी व्हडलें आडें आसलें पूण आज म्हाका स्पश्ट दिता तें स्पश्ट दिसता कोणा वरवीं भावार्था वरवीं वय जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं म्हजे थंय दाराळ रितीन कृपा देवान ओतल्या म्हणटा. वय आज आमचे भितर दाराळ रितीन कृपा वताचें जाल्यार खंडीत आमकां भावार्थाची गरज आसा. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ सस्तीक जिविता पासत तो भावार्थ गरजेचो जावन आसा आनी तो भावार्थ आमचे थंय शुभ वार्ते वरवीं उपजता आनी ही शुभ वार्ता आमकां खरी सोडवण दिता आनी सोडवणदारा खातीर जियोंक आमकां प्रेरण दिता. आमेन.